आंबेली वाठार बुरसो जावचो न्ही म्हूण पंचायतीन सुको कोयर उडोवपाक लागून एमआरएफ शेड बांदल्या, जंय कोयर एकठांय करतले. वाठार नितळ उरचो आनी लोकांच्या जिविताक धोको जावचो न्ही ह्या हेतान हो प्रकल्प मुखार व्हेला, अशें सरपंचान सांगलां. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमच्या फाटल्यान दिश्टी पडटा ही आंबेली पंचायतीची गार्बेजी शेड आसा. ही गार्बेजी शेड जी आसा, ही हांगा सगळी शेडीक गार्बेज पडले कडेन आसा. आनीक ही थोड्यांक खूब जाणां त्रासूय जाता, पूण ही कुशीन आसल्या कारणान चडशे जाणां त्रासूय जायना, हे आमी पळयले कडेन आसा. पूण गार्बेजी वास आसा हो सगळे कडेन येता. हेजी हो वास आनी लोकांक त्रास जावचे न्हू म्हणून आंबेली पंचायतीन आपल्याली गार्बेजीची जी शेड आसा, ही नवीन बांदले कडेन आसा आनी ती आमच्या फाटल्यान तुमकां दिसता. हे आनी ह्या शेडी भितर कांय मेशिनू हे बसयतले, बेलिंग मेशीन, गार्बेज ट्रीट करपाचे हे ह्या शेडी भितर बसोवपाचे. एमआरएफ शेड म्हणटा तेका. आनीक गोवोरमेंटान तांकां फंड्सूय दिल्ले कडेन आसा आनी ह्या फंड्साचे ते बरे तरेन उपयोग करतले. आतां जेन्ना आमी सरपंचा विचारले, ते टायमार सरपंचान सांगले की आमी आमकां जे फंड्स आयिल्ले कडेन आसात, ह्या फंड्साचे आमी कितें कितें करता ते उरले कितें ते. ही गार्बेज एक्चुअली कितें जाता, आमची गार्बेज जी आसा ती 15 15 दिसांनी चड जनरेशन जाता आनी गव्हर्मेंटाची जी व्हेकल येता ती एकूच एकूच व्हेकल येता. ती व्हेकल चिंचोण्या, आसोलना, आंबेली, वेळी ते थोडे थोडे गार्बेज व्हरतात ते व्हेकलांत घालून. सो ती गार्बेज चड जनरेशन जाता आनी व्हरपाचें उणें जाता. पूण आमकां आमी कितें करतलो, आमी एमआरएफ शेड बांदले हांगा. ती एमआरएफ शेड बांदली आसा आनी ताजें अजून इनाग्रेशन जावंक ना. थोडें काम उरलां, लायटीचें हेजें तेजें काम उरलां. आनी तें इनाग्रेशन करलें म्हणटकच आमी आमगेली गार्बेज हांगाच बेल करतले. अशी थिंगा उडोवपाक दिवपाना वो आमी गार्बेज बॅगां घालून दवरपाचें ना. आमी बेलिंग सिस्टम करतले. जसो मडगांव म्युनिसिपालिटी आहा, बेल करतात, ती बेल करून आमी बेल करून थिंगा स्टॅक करतले आनी स्टॅक केल्या उपरांत आमी ती ट्रकांक भरून जे सुवातेर धाडपाचे आहा थिंगा धाडटले. आनी म्हाका चड हें दिसता कितें, आमी वेट गार्बेजूय कलेक्ट करपाक असा म्हाका दिसता, पूण वेट गार्बेजीक हांगा खंय सुविधा ना. पूण पयले आमी ही प्लास्टिकूच सुविधा करया. प्लास्टीक बरे भाशेन बेल करची. बेल करपाचे आमचे प्रश्न आसा, पक्ष आसा आनी आमी बरे भाशेन बेल करून आमी गार्बेज प्रॉब्लेम सॉल्व करतले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गावकार आणि ओमकार देशप्रभू.